हातकात्रो खांब्याचें गोंयच्या इतिहासान खूब म्हत्व आसा। मात सद्याक तो खंय आसा हें सोदचें पडटा, कारण तो ओल्ड गोवा फ्लायओव्हरा पोंदा आसा। हो एक म्हत्वाचो हिस्टॉरिकल आर्टिफॅक्ट आसा आनी ताची परिस्थिती अशी आसा की सद्याक ताची जतनाय घेवपाची गरज आसा। फक्त इतिहासा बद्दल उलयलें म्हणून इतिहास बदलना, पूण इतिहास समजून घेवपाची गरज आसा। इतिहास आमकां आमचो भूतकाळ जाणून घेवपाक, आमची वळख कितें आशिल्ली हें जाणून घेवपाक मदत करता। आपलो स्वताचो सोद घेवपाक इतिहास समजून घेवचो अशें हिंदुत्ववादी नेता आनी वक्ता शेफाली वैद्य हांचें म्हणणें। जें जालें तें 16व्या शेंकड्यांत जाल्लें। जें केलें तें पोर्तुगीज आनी तांच्या वांगडा आयिल्ल्या मिशनरींनी केलें। ताका आयचे आमचे क्रिस्तांव जबाबदार ना। आमी हिंदू जशे विक्टीम आसा तितकेच क्रिस्तांवूय विक्टीम आसा अशें शेफाली वैद्य म्हणटात। इतिहासांत ओपिनियन्स आसूंक शकना। इतिहास म्हणल्यार जें घडून गेलां तें। बरें जालें काय वायट जालें हे ओपिनियन्स, मात कितें घडलें तें हिस्टॉरिकल फॅक्ट्स अशेंय वैद्य म्हणटात। आयज तुमी एका अनुवादीत पुस्तकाच्या प्रकाशन सुवाळ्याक प्रमुख वक्ते म्हणून आशिल्ले। तुमी उलयतना एक खंत उक्तायली, हातकात्रो खांब जो आसा ओल्ड गोवा तो एक अडगळींचो आसा म्हणून। सो ताचेर तुमी कितें सांगपाक सोदतात किंवा सरकारा कडेन कितें मागणी? म्हजी सरकारा कडेन मागणी आसा की त्या खांबाचे म्हणजे सध्या ताची परिस्थिती अशी आसा की तो सोदचो पडटा। तो फ्लायओव्हरा सकयल आसा, तर ताजें प्रिजर्वेशन जावचें आनी ताजी काळजी ताची डागडुजी जावची आनी इन जनरल इट शूड बी प्रिजर्व बिकॉज इट्स अ व्हेरी इम्पॉर्टंट हिस्टॉरिकल आर्टिफॅक्ट। मॅडम, दुसरो विशय म्हणजे जेन्ना अशा तरेचे विशय येतात न्ही तेन्ना गोंयान एक वाद कसो जाता किंवा वेगळी मतां येतात। सो हाजेर तुमी कितें सांगपाक सोदतात की ही जी हिस्ट्री आसा, इतिहास आसा, तो मांडप कितलो इम्पॉर्टंट आहा आनी तो लोकां पर्यंत कितलो पावप? पण हांवें आज म्हज्या भाशणांनी म्हळां की जें जालें तें 16व्या शतकांत जालें। जें केलें तें पोर्तुगीजांनी केलें, तांचे बरोबर आयिल्ल्या मिशनऱ्यांनी केलें। ताका आयचे क्रिस्तांव गोंयचे जबाबदार ना। तेय आमचेच लोक, तेय आमचे भशेनूच तांचेय पुर्वज आशिल्ले एका तेंपार, आमची भाशा तेच उलयतात। उलट आमी जितली विक्टीम आसात, हिंदू जितले विक्टीम आसात तितलेच क्रिस्तांवूय विक्टीम आसात। फक्त इतिहासा बद्दल उलयले म्हणून इतिहास बदलना, पूण इतिहास समजून घेवप गरजेचें। कित्याक ताजे वयल्यान तुमकां कळटा की तुमचें पास्ट कितें आशिल्लें, तुमी कोण आशिल्ले, वो तुमचो स्वताचो शोध। ताजे खातीर प्रत्येकान इतिहास समजून घेवचो। इतिहासान ओपिनियन्स आसूं शकना। इतिहास म्हणजे जश्यो घटना घडून गेल्यो तश्यो घटना घडून गेल्यो। ताका त्यो घटना बऱ्यो काय वायट, किंवा जालें तें बरें जालें काय वायट जालें हें ओपिनियन्स। आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट ओपिनियन्स, आय एम टॉकिंग अबाउट हिस्टॉरिकल फॅक्ट्स। मॅडम, तुमी हिस्ट्री जेन्ना उलयता न्ही तेन्ना गोंयान अजुनूय अशे कांय प्रॅक्टिसीस जाता जेचेर मागीर आतां सरकारानूय कडक हें घेतला, ते जे कोण आसा ते शिवोले जाता बीन ते। सो तेचेर तुमचें कितें मत आहा? अजून सुद्दां गोंयान अशे तरेचो एक हें आसा अशें दिसता तुमकां, चालू आसा प्रयत्न? तो वेगळो विशय। तो त्या विशयाचेर ह्या विशय म्हणजे तें धर्मांतरण जें चालू आसा तो एक वेगळो विशय। त्या विशयाचेर वी कॅन टॉक सम अदर टायम, बट लेट अस नॉट क्लब दिस। दीस इज वॉट वी आर, दीस इज इंडिया, दीस इज गोवाज हिस्ट्री। आनी हो इतिहास म्हणूनच हाजे कडेन पळोवचें आनी एक सत्य म्हणून पळोवचें की जें सत्य कोणें नाकारलें म्हणून तें सत्य नासता अशें जायना। हें सत्य तें सत्यच न्ही, जें इतिहासान घडून गेलां तें गेलां न्ही।